भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्यास क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Isaiah chapter 43 verse 5 उतार या सकाळीच्या वेळा आमकां जण एकल्या धैर्य दिवचे, बळ दिवचे, आधार दिवचे, मुखली वाट दाखोवचे, सगळे कष्ट परिहार करचे. एक उतार देवाचे जिवे उतार जावन आसा. भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. एक उतार देव आज म्हणून आसा. कॅथरीन, राफाल, जोसेफ, लिडिया, लिनेट भिया नाका हांव तुज्या सवे आसा. किती व्हडली सलवणी आयचे दिसा येवं दी. त्या कोणी अन्याय करून चिंतू दी, कोणीय तुका सकयल घालून चिंतू दी. तो देव म्हणटा पुता भिया नाका हांवें तुका रचला. तुज्या आवयच्या गर्भांत जल्माच्या आदी तुजीच म्हाका वळख आसती. ती म्हजी आज चिंता जावन आसा. तुजी म्हाका वळख आसती. तुज्या आवयच्या गर्भांत तूं रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसती. तूं म्हज्या दोळ्या मुखार एक मोलादीक मोलादीक आनी मोलादीक जावन आसाय. मोलादीक त्या खातीर देवाच्या दोळ्या मुखार तूं मोलादीक जाल्यार कोण कितें उलोवन दी. कित्याक आज खंतीन आसाय, कित्याक टेन्शनार आसाय, कित्याक दुखा गळयताय. आज ताणें अशें म्हणलें हाणें अशें म्हणलें हाणें तशें म्हणलें. उतार म्हणटा की देवाचें आज कित्याक तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:3 वळी 4 बरें करून आसा. आयसाया चॅप्टर 43 verse 4 इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:3 वळी प्रत्येक तरान 4 म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता. देखून आज हांव तुज्या बदल्या मनशाक दिता आनी तुज्या जिवा बदल्या राष्ट्रांक दिता. कित्याक हांव तुजो देव जावन आसा. तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक मोलादीक मोलादीक. एगडी ही बसवणी दिल्ल्या देवाक हे सकाळीच्यो अर्घा दिया, वाकणया, दिनवासिया, होगोळसिया. कित्याक नवी बसवणी तो देव दिवन आसा. तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक. आज ऋणकारी जाले जावं फुरो, बेबदो जाले जावं फुरो, खंयचे वाटेक तूं सांपडले जावं फुरो जाल्यारय तो देव म्हणटा की तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक. कित्याक अनकंडिशनल देव मनशा कुळाचो मोग करता आसा.
उडास दवरा म्हज्या मोगाचें हर एकले आमी आज देवाच्या दोळ्या मुखार मोला दी जावं फुरो दुबळो जावं फुरो ग्रेस्त जावं फुरो आज कश्ट जातलो जावं फुरो आज भलायके नासलो जावं फुरो आज भलायकेवंत जावं पिडेस्त हर एकली देवाच्या दोळ्या मुखार आमी मोला दी इकडे आमी देवा अर्घ दिवया बापा तुका आमी अर्घ दिता बापा तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिनवासता बापा तुज्या अकणीत मोगा खातीर तुका आमी दिनवासता तूं वर्तो काकुदा दयाळ मोगाळ विस्वासी तूं तुज्या भुरग्या सांडचोय न्ही सोडचोय न्ही तसलो आमचो देव जावन आसाय आनी परतून म्हणना आसा की पुता तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोला दी म्हणून रात आनी दीस तूं म्हणटा आसाय त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर आज काळ जाता हांव तुका अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता आनी उगळस दिता मोगाचे न्हू एक मोठ्या शिकोण्या ह्या सकाळच्या वेळार आमी या कित्याक देवाची उतार आमकां म्हणटा की अपुर्बायन सिराक चॅप्टर 4 वर्स 1 हांगा उतार म्हणटा की म्हज्या पुता दुबळ्यांचे शीत काडी नाका हे सकाळचे पळय अपुर्बाय पळय अपुर ल्हानशे उतार आमी आयका म्हज्या पुता दुबळ्यांचे शीत काडी नाका गरजेवंताचे दोळे वाळय नाका आज कोणी गरजेवंत येवन तुवें गरजे खातीर मागता जाल्यार आज ना जाल्यार ना म्हूण न्ही सांगनाका एक हप्त्या मागीर ये फाल्यां ये परवा ये अनेक दीस ये पळय हांव सांगता म्हज्या बायले कडेन जाता घोवा कडेन जाता भुरग्यां कडेन जाता गरजेवंताचे दोळे वाळय नाका परतून म्हणटा म्हज्या पुता दुबळ्याचे शीत काडी नाका म्हळ्यार कोणाकी आडपाय दिनाका कोणाकी सतय नाका कोणाक इन्कार करिनाका वायट करिनाका तुज्या ते कामांत आसल्यांक बऱ्या रितीन पळय कित्याक तूं एक काम करते कोणाच्या अंडर आज देवा सांगता तुवें जियेचें जाल्यार पयले तुज्या हुद्द्यार खंयच्या हुद्द्यार आसा तुज्या हाताखाल आसल्या भाव भयणीचे दया दाखय आनी दुबळ्यांचे दोळे वाळय नाका कोणी गरजेन मागता जाल्यार आसत्यार दी ना जाल्यार ना म्हूण तुजो एक हप्त्या मागीर ये 4 दिसा मागीर ये म्हणून सतय नाका मुखार वचचे आमी बुकयल्ल्यांक दुखय नाका म्हळ्यार असलेल्यांक चिडय नाका बुकयल्ल्यांक दुखय नाका म्हळ्यार भूक लागतल्या विशयान न्ही कोणाक गरजेवंत आसा दुखय नाका तांकां दुखय नाका थोड्या फावटी म्हणटात हळे आतां आयलो तेन्ना व्हडल्या हंकारा बरी जी येतलो आतां ताका गरज पडली दिसता दुखय नाका फाटीं उलय नाका दुखय नाका मुखार म्हणटा पळय बुकेल्ल्यांक दुखय नाका कश्टांत आसल्यांक चिडय नाका आज ते कश्ट येयले जावं फुरो वो एका टायमार फ्लायटर वेताली आतां पळय रिक्षाची गत ना अवस्था पळय ताची अवस्था पळय चिडय नाका म्हजी आनी तुजी गत फाल्यां खंय आमी नेणाव त्या खातीर जावं फुरो तो ग्रेस्त एक टायमार आसलो आज दुबळो जाल्यार देव ताका परतून त्या पावंड्यार पावयतलो तूं आज दुबळो आसाय परतून देव त्या ग्रेस्केच्या पावंड्यार व्हरून पावयतलो कित्याक देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना ओळी 3 वाचची आमी निराशेन भरलेल्याक सतय नाका निराशेन भरलेल्याक सतय ना कोण निराशेन आसा जाल्यार घडये कितें जालां तुका कितें जालां कितें आज खंतीन आसाय कितें आज खंती ताका सांगूंक नाका ते भितर कितें आसा जावं डीप निराश भोगलेल्यांक सतय नाका घडये ताका उत्साह करिनाका परतून तेजे गायाक इल्लेशे परतून मीठ घालून तो गाय जिवो करिनाका इवन गायाक बोट घालून तो गाय जिवो करिनाका मुखार गरजेवंतांक दान दिवंक घळाय करिनाका मुखार अडचणीत असलेल्यांक भिकाऱ्याचो तिरस्कार करिनाका अडचणीत असल्या भिकाऱ्यांचो तिरस्कार करिनाका दुबळ्यांक पाठ करिनाका परतून 5 वेळी म्हणटा गरजेवंता वयली दिश्ट काडी नाका कोणी गरजेवंत आसा जाल्यार आज आद्वेंताच्या काळार आमी आसा थोडी गरज आमी आमची काळीज मन परिवर्तन जावचें ती कोणी गरजेवंत आसात तुजे कडेन 100 रुपया दिवंक ना एटलिस्ट 10 रुपया दी कित्याक म्हळ्यार जाय हांवें घडीत पळयल्लें म्हज्या मोगाचें न्हू त्या दीस जावन रिक्षान 23 रुपीज जाल्यार हांव 25 दिवन येता केन्ना 48 जाल्यार 50 दिवन येता 2 रुपया हांव सोडटा कित्याक म्हळ्यार हांवें पळयल्लें एक दीस एक रिक्षात हांव एक भयण देवली आनी तिका रिक्षा ड्रायव्हरान 2 रुपया दिवंक आसले आनी ती म्हणाली म्हाका 2 रुपया दिल्ल्या शिवाय हांव देवाना कित्याक म्हळ्यार तो पावसाचो दीस जावन आसलो आनी इतकी हट जावन रावली की ती म्हाका 2 रुपया जायचेच तो रिक्षा मैडम मेरा पास नहीं है 2 रुपये अभी इधर कोई रिक्शा वाला भी नहीं है मैं क्या करूँ मागीर तिणें सोडूंकच ना रिक्षारच बसली मागीर तो रिक्षावालो एक 5 मिनटां चलोवन खंय वचून सुटे घेवन 2 रुपयाचे कॉयन्स तिच्या हातार घाले 2 रुपयाचे कॉयन्स घेवन
जस्ट रिक्षा उतरत असताना ते कॉइन्स हातांतल्यान पडले सीधा डायरेक्टली गटारा भितर गेले 7, 8, 10 मिनटां वेस्ट केले 2 रुपये तिच्या हातांत म्हणून ड्रायव्हराच्या हातान म्हणून गेले गटारा भितर म्हज्या मोगाचेर त्या दीस तिचे पळोवन हांव शिकलो कित्याक म्हळ्यार आज 2 रुपये आसूं दी कित्याक बाब तो कितले मच्छराचे जाळाराचे मार खाता बाब तो खंय बसून आसता रिक्षारात न्हिदता ते जिवीत हे 2 रुपया खातीर त्या कश्टांचे सामान हे 2 रुपये सोडल्यात वरी जावं फुडें तूं दुबळो जायना देव तुका ती ग्रेस करता म्हज्या मोगाचेर हांगा म्हणटा की पळय घरचे वयता वयली तुजी दिश्ट काडी नाका तुजे शिराप घालूंक कोणाकच अवकाश दिनाका तुजे शिराप घालचे तसली परिस्थिती करय नाका दुसऱ्यांचे दवरून घेवन दुसऱ्यांचे भितर घालून अन्याय करून तांच्या दोळ्यांतल्यान तुज्या विशयान दोळ्यांतले दुखां गळे नासतना साकृताय राव परतून पळय म्हज्या मन कित्याक आपूण कश्टांत आसतना कोणीय तुजे शिराप घालीत जाल्यार ताचो रसनार ताचे प्रार्थना आयकतालो कित्याक म्हळ्यार जेन्ना इस्रायल परजा इजिप्त गांवांत कश्टांत आसतना ताणें फारावेची विरुद्ध रडोवंक सुरू केलें तक्षण देवान तांच्या दोळ्यांतले दुखां पळयलें त्या खातीर कोणाकी दुख येनाका कोणाकी रडयशी नाका कित्याक म्हळ्यार आमी जायते व्हड रडय शिताव कोणाकी उपकार केला रडय शिताव आज कोणें आमकां आदर दिलो ज्या दिसा तुका विजा नासली तूं कोणीय इंडियांतल्यान भायर व्हरूंक तयार नासलो तेन्ना तुज्या एक इश्टान जावं फुरो तुका दुबय या कुवेट बरें काम करूं तुका वेला जावं फुरो आजचो उपकार बावड आनी ताचे खातीर माग कित्याक तुका एक ताणें वार्त केला ताच्या वयल्यानी ते वचून तेजें नांव पाड करून ताका चीट करनाका तें सारकें न्ही तें सारकें आदव्यांतांत आमी इल्लें नियाळ करूंक जाय आमी कोणा अन्याय केला कोणें जावं फुरो 2 लाख 3 लाख दिवन तो पार गांवांत वेला जावं फुरो थंय कितें तुमचे मदीं इल्ले प्रॉब्लम्स जाले जाल्यार तेजें नांव पाड करनाका ताजे पयशा विशयान हांव दिना कितें करता तें पळय म्हण नाका कित्याक म्हळ्यार तुका वाट दाखयला तेणें तुका आदार दिला तेणें आज नाल्यार इंडियांत रावचें आसलें तेणें त्या खातीर उपकार केल्याचो अपकार करिनाका ताका एक मानान पळय आनी ताका एक आदार दी कांयच ना जाल्यार व्हड ना ताचें नांव पाड करनाका ताच्या खातीर कंटिन्यू तुमा साम चॅप्टर 22 वर्स 24 आमकां म्हणटा की कित्याक ताणें दुबळ्याच्या कश्टांची बेपर्वा करूंक ना कित्याक ताणें दुबळ्यांच्या कश्टांची बेपर्वा करूंक ना दुबळ्यांच्या कश्टांची बेपर्वा करूंक ना इस्रायल लोकांक इजिप्त गांवांत कश्टांत आसतना त्या दुबळ्या लोकांची ताणें बेपर्वा करूंक ना कित्याक थंय तर भायर काडून दूध आनी मोवळच्या त्या बागी प्रदेशांत देवान तांकां प्रवेश करीशे करेलो आज सद्देव आमच्या सांगात आसा हे मोठ्या शिकवण्याद्वारे म्हज्या मोगाचेर आनी तो खंय म्हणी आमी कोणाकी अन्याय केला दुखायला जाला आज सोमेले बोगसले मागून आमचे जिवीत एक बरें करया नंदन करया आयचो दीस आमी आशिर्वादा जोड घेवचो दीस आमचो जावं दी आज म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितान ल्हानशें बरी करणे करूंक जाय आज त्या खातीर जे कितें जाला फाटी सण सोडा आज ल्हानशे वस्तू चिडोवन रावं नाका थंय चिपकोन रावं नाका सतयते रावं नाका जावं फुरो 2 रुपये जावं फुरो 1 रुपये जावं फुरो 3 रुपये थंय स्टक जावं रावं नाका देव तुज्या जिवितान लाखांनी सपनां ती दिवंक पुरो त्या देखडी मागया म्हज्या मोगाचेर आयचे दिसा हे गायनान भाग घेवया आनी सोमी अर्घ येता आसतना हांगा अशी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया Jesu tu म्हाका जाय वर्णूक कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय वर्णूक कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय पिताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे साथाय काण सर्गीचे पिवण कृपे जरीचे पिताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे जाताय खाण सर्गीचे पिवण कृपे जरीचे जेजू
तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णून कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय, ओडून आसाय काळजाचें दार, जेजू म्हाका येवकार, तुजी वी हांव निराधार, सोम्या लावया दार, ओडून आसाय काळजाचें दार, जेजू म्हाका येवकार, तुजे वी हांव निराधार, सोम्या लावया दार, जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णून कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय, जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णून कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या कोलिगाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजे अनुभवार्थी कोलीग, सदांच हांव मागणें आयकतना म्हजे सांगाता बसून मागो नासलें आनी ताच्या भुरग्याक चलोवंक तांक नातल्ली. तें भुरगें चलनातलें. त्या वेळार तें मस्तकंती नासलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांवें ताका कन्नडान ट्रान्सलेट करून दिलें आनी तें सदांच उसार नासलें, तशेंच हांव सदांच उसार नासली. आनी जशें जेजून आरिगरांक गूण केलें तशेंच त्या भुरग्याक जेजून आपल्या उतरा मारिफात सोलोंक तांक दिल्ल्याक देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. लिडवीन डिसोजा म्हणली बहीण आपल्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भुरग्याक ताप आशिल्लो आनी 3 दीस आमी घराच ताका गुळयो दिवन ताप उणो जाता गे म्हणून पळयलें, तरी ताचो ताप देंवना. त्या वेळार आमी ताका आस्पत्रेक आपोवन व्हेलें. थंयसर डाक्टरांनी एंटीबायोटीक स्टार्ट केलें. 8 दीस एंटीबायोटीक दिल्यारी भुरग्याक ताप देंवनातलो. त्या दळा डॉक्टरांनी टेस्ट करून पळयतना डॉक्टरांनी ताका मायल्ड निमोनिया जाला म्हणून सांगलें. त्या वेळार आमी कंतीन बुडल्याव. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासल्याव. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या जेजू लागीं आमी व्हडा भावार्थान तिंबयेर पडोवन मागून आशिल्ल्याव. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या भुरग्याक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm 18, 1-6. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडाप, म्हजें खोटें, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें खडाप. हांव ताका शरणां येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो बुरूज. सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेळो घालो, विनाशाचे आवर म्हजेर आयले. पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवोड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत रावन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. प्रेज द लॉर्ड. वायलेट म्हणली बहीण लंडनतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, सुमार वर्सां पयलें आमी लंडनांत एक घर काणगोंक ट्राय करनाशिल्ल्या. कितलें घर सोदल्यारी आमकां घर फावो जायनातलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्ल्या. सुमार वर्सां उपरांत देवाच्या उतराच्या मरिफात आमकां एक बऱ्यांतलें बरें घर फावो जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां.
प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या दोगां नेफ्यूक आनी एक निजाक एक बरें लायफ पार्टनर मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या आराधना वेळार ते गायकी एक बरी सैरीक फावो जावचे खातीर हांव दिंबयेर पडोवन मागोन आशिल्ली आनी देवाच्या दयेन आतां ते गांकी एक बरी सैरीक फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. म्हज्या मोगाच्या न्हू जण एकले आमच्या हातूक ते दवरया. हे ल्हानशे मोठे शिकून येतवारी आमच्या काळजांत कितें गिल्ट फील आसा जावं फुरो, कितें भरोन आसा जावं फुरो, हे सगळे भायर काडया. आमी सगळ्या वायट तातूंत सुटका आनी सडवण जावन घेवया. जेजूच्या दैवीक सत्याक आसा अनुभव करया. वायट तातूंत सुटका जावन मोगाळा बापा जेजूच्या आज मागता कोण आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मोणचे लास्ट स्टेजीर आसा, कश्टान आसा, दुकान आसा, इरान आसा, बेजार आसा, हे जण एकल्यान शिकाकूत तुज्या भुरग्यांचे दायदके, तुज्या भुरग्यांची बिरमत पळय सगळ्या अनवरात इरार सुटकला पळय बापा. आयज सुदीस जण एकलो सामसो नंदन जाल्लो जावं दी, आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी, बेसवानी भरलो जावं दी म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मगाचे नांव आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. आज सोमार असो दीस दनपारां 3 वरार विशेष आराधन सर्व वडिलां खातीर आसतले. आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या प्रायवंतां खातीर मागचो एक विशेष वेळ जावन आसा. आज सांगता मेळ्या संक्रामेंतांत आसल्या जेजूची विशेष आशिर्वादां आमच्या सर्व वडिलां पासत प्रायवंतां पासत मागून घेवया. तशेंच मोगाचे न्हू उडपी दियेशेस मांडून हाडटा बायबल कन्वेन्शन 2024 जागो जावन आसा मिलाग्रेस कॅथेड्रल कल्याणपूर उडपी. वेळ जावन आसा सकाळी 9 वरां तावन 4 वरां पर्यंत. डिसेंबराच्या 13 तारखेर हे कन्वेन्शन आसतलें. आर्गांवाखाणी शिकोवन मिसाचे बलिदान पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन ह्या सुवातेर आसतलें. ब्रदर प्रकाश आनी हेर याजक त्या सुवातेर हजर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान सोम्या जेजूची दैवीक आशिर्वादां आमी जोड घेवया. तशेंच मोगाचे न्हू बॉम्बेंत डिवायन मर्सी चर्च बायंदर मीरा रोड हांगासर ह्याच म्हयन्याच्या 14 आनी 15 तारखेर एक विशेष सांजेची रेतीर मांडून हाडल्या. सांजेच्या 5 वरां तावन 9 वरां पर्यंत ही रेतीर आसतली. आर्गांवाखाणी शिकोवन मिसाचे बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन त्या सुवातेर मांडून हाडला. मीरा रोड बायंदर आनी लागशिल्ल्या थंयच्या सुवातांनी आसच्या सगळ्या भाव भयणीक एक मोगाचें आपोवणें जावन आसा. ह्या व्हडा संख्यान सोम्या जेजूची दैवीक आशिर्वादां आमी जोड घेवया. तशेंच मोगाचे न्हू ताबोर रेसिडेन्शियल रिट्रीट आमची ताबोरची आद्वेंत काळाची विशेष रेतीर ताबोर आश्रम कल्याण ह्या सुवातेर आसतली. डिसेंबराच्या 15, 16, 17 आनी 18 तारखेर ही रेतीर मांडून हाडल्या. ब्रदर प्रकाश आनी तांची एंटायर टीम, फादर मॅथ्यू एलेवंकल, ताबोर टीम आनी सगळे थंयसर हजर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्या जेजूची दैवीक आशिर्वादां आमी जोड घेवया. 15 तारखेर सांजेच्या 4:30 वरार सुरू जाल्ली ही रेतीर 18 तारखेर दनपारां 2 वरां पर्यंत आसतली. व्हडा संख्यान कुटुंबां सांगाता आमी भाग घेवया आनी आद्वेंत काळार सोम्या जेजूची दैवीक आशिर्वादां आमी ह्या रेतीरेद्वारी जोड घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. आयरीन रॉड्रिगस म्हणली बहीण सावंतवाडी तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत शिपांत काम करूंक गेल्लो आनी थंयसर ताका हेअरलायन फ्रॅक्चर जालें आनी उपरांत तो ट्रिटमेंटा खातीर इंडियाक पाटी आयलो. मुंबय येवन ताणें ट्रिटमेंट करतना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान कुटुंबाच्या मागण्या वेळार उसार नाशिल्ल्या आनी 15 दिसांनी ताची ट्रिटमेंट जावन तो बऱ्या तरान पाटी कामाक लागला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. शिरवा तावन एकली बहीण आपल्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या दोगांय भुरग्यांनी नर्सिंग एग्जाम बरें करून बरोवन UK कामाक लागच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांवें व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लीं आनी देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतराच्या सक्तेन म्हजीं भुरगीं बऱ्या तरान पास जावन आतां UK कामाक लागल्यांत. येद्या व्हडा आजापा खातीर धन्या देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड.
शिरवान धांवन एकली बयन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमी एक बरें घर आनी बरो उदक आशिल्लो जागो सोदून आशिल्ल्या. आमकां कितले सोदल्यारय आमकां घर मेळनातलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान कुटुंबाच्या मागण्या वेळार उसार नाशिल्ल्या. आनी देवाच्या दयेन आतां आमकां बऱ्या भाय आशिल्लो जागो तशेंच बरें घर फावो जाला. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. उडुपीतावन एकली बयन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमचो जागो सेल जावन रजिस्टर जाल्लें. परतून ऑगस्ट म्हयन्यांनी तांणी ADR सर्वे जायचे म्हणून आमकां सांगलें. त्या वेळार आमकां मस्त टेन्शन जालें आनी तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्ल्या. देवाच्या दयेन आतां सर्वे जावन आमचो जागो बऱ्या तरान सेल जाला. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोमया जेसू, होगळाप तुका सोमया जेसू, महिमा तुका सोमया जेसू.